माय मोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. 50 वर्सांच्या झुजा उपरांत वेळसांव नुस्तेमाऱ्यांक मेळ्ळें जैत. पॅरादीप फॉस्फेटान न्हंयत सोडिल्ली पायपलायन काडपाचें केलें मान्य. अमोनियाक लागून मरतालें नुस्तें. हेर सगळ्यो स्किमी बंद करून सुरू करात सिंगल पॉलिसी. 50% सबसिडी आदींच दियात शेतकारांक. शेता मंत्र्याची सगळ्या प्रश्नाक एकूच जाप. सगळे जाग्यार उडयतले डबल इंजिन सरकार. ओपा खांडेपा रस्त्यार शिरकला व्हडलें खडप. येरादारीक जावन रावला धोक्याचें. केन्ना काडटले विचारतात थळावे. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. कोणी सोशीसर सोंसता. सोंसूं नजो जातगर विस्फोट हो जाताच. 50 वर्सांच्या झुजा उपरांत वेळसांव नुस्तेमाऱ्यांक जैत मेळ्ळें. पॅरादीप फॉस्फेटान न्हंयत सोडिल्ली पायपलायन काडपाचें मान्य केलां. सद्याक कंपनीनूच तें डिसमेंटल केलां. वेळसांवाच्या नुस्तेकारांनी सुटकेचो स्वास घेतला. वेळसाव नुस्तेमारी समाजाक इतिहासीक जैत मेळोवन पॅरादीप फॉस्फेटान 50 वर्सां सावन दर्यांत सोडिल्ली पायपलायन मोडून उडोवपाचें मान्य केलां. हालींच हो विशय मुखार हाडपी समाजसेवक रोकोझिनो डिसोजा आनी एलिस्टोम पिंटो हाणें बरोबरच संघर्श केल्या उपरांत हो म्हत्वाचो निर्णय घेतलो. थळाव्यांच्या आनी तांकां तेंको दिवपाच्या यत्नांक फळ मेळ्ळें. आतां हे लोक तुमी कोण मोडटले मिडिया थिंगा डिसमेंटल थिंगा उदकांतून जावं ना काडना. बट तेणी जे जॉयंट आहा हांवें तुमकां दाखयला तो जॉयंट काड तेणी आनी हो पावस जातरी ते आखी पायपलायन ते काडले आनी काळ पासून आमी मुखार आसतले काडपाक. आनी हांव एक सांगूं सोदतां गोवा युनायटेड वर्कर्स युनियन जे लिडर जे मुजेर पयर व्हिडिओ काडलो तांकां की बाबा आज चोय ते कंपनीन एक्सेप्ट केलें आपल्यागे पॉल्युशन आहा म्हूण आनी तेणी ते पायप डिसमेंटल केलें. देखून उलोवच न्हू फुडें न्हू कितें तरी आपूण जाण जावपा जाय. आनी जे लिडर आहाय तेणी ते उलयताय त्या मनशांक सांगपा जाय की बाबा तुमी कित्याक कितें उलयनाका. तांकां जे प्रॉम्प्टींग कोता ते आज तेजो वॅल्यू प्रॉम्प्टिंगाचो वॅल्यू आज लोकांक दिश्टी पडला. ते कितें करून लोकांक मिसगायड कोताय ते. सो आनी ताका लागून आमी आज आमी ज्वारी प्रदीप फॉस्फरस लिमिटेडा कडेन मागताय की तुमी हे आनी कितलें तर तुमचें कितें आहा भितर कितें आहा ते तुमी सारके स्टेप घेतले आनी लोकांक हे भाशेन ऑपॉर्च्युनिटी दिना जावपाक आनी बरे भाशेन तुमची कंपनी चलोवपाक आनी लोकांक माल जायना ते भाशेन पिसफूल आमकां वेलसांव विलेज आसपाक जाय. हांवें तो इशू न्हू हांव रावतालो बाबा ते उदो सारकें टेस्टींग करून सारकें पोल्युशन बोर्डा धाण सगळें हांव जे निकालाचेर पावतलो तेदूस हांव सारकें लोकांक सारकें कितें दाखयतलो. आनी हे पाटी सांगता म्हणल्यार देव बरो आहा सारको. देवान न्हू नुस्तें आख्खे प्रायेचें मोल दाखयलें लोकांक आख्खे. हो आतां न्यूज जाला स्टेट न्यूज जायन नॅशनल न्यूज जाला आनी सगळें खबर पडलें हॉट टॉपीक म्हणटा तें वेलसांव. नुस्तें फकत वेलसांव कित्याक मरपा लागलें हे सगळ्या लोकांच्या काळजान ही भिरांत उरली. तेन्ना सारकें प्रॉब्लम म्हणटा ती पायपां. ही पायप केन्ना कोणें खंयच्या न्यूजाचेर दाखोवं न्ही. हांव थिंगा मोदें पोवन हांवें ती पायप चोयली आनी म्हाका दिसलें बाबा हे पायपांतल्यान कितें तरी भायर येता आनी बेश्टें नुस्तें मरपा ना. तेन्ना सारकी कळ्ळें बाबा ही आमोनिया थिंगा सोडून तितलें नुस्तें मरता. आयज आमी नुस्तेकार भाव रडटाय थिंगा कोणाकूय नुस्त्या पडना. कित्याक हे कंपनीन आमगेले आख्खे पायपांतल्यान सोड ते आमोनिया सोड काबार करून उडयलो आख्या नुस्तेकाराक. आनी हितूंकू जायते जाणांनी पॉलिटिक्स करून आख्खे आपणागे वोट बँक करपाक गेले. बट आयज आमकां सगळ्या गोंयचे लोकांक आमकां सांगूं सोदताय आयज आमी ते एक स्टेजीचेर पयर न्यूजार सांगलेलें बाबा ते एंडींग पॉयंट पावलो म्हणून. आयज तेणें एक्सेप्ट केलें की पायपांतल्या फरें आमी पोल्युशन सोडटाले आनी पायप आयज डिसमेंटल केले. आमची टीम गोंयचो एकवट GRE आमचे थोडे मेंबर आसले. गोंयचे पिळगे फुडले पिळगे खातीर तेंचे मेंबर आसले. हे 3 पंगडाचे आमी मुनीस वचोन थिंगा आमी तो क्लियरली आमी दाखयलो 26 तारखेर मायाचे की हो खंय पोल्युशन मेन क्रिएट जाता तें. आनी तीच आसली ती पायपलायन जुवारी अॅग्रो केमिकल लिमिटेड आनी आतां मिसीस परादीप फॉस्फेट्स लिमिटेड त्या कंपनींतल्यान ती देवान ती सकयल्यान देवान ती उदकांत सोडटा म्हूण. सो हें जातच जायत्या दिसांनी आमकां गोवन येयलें की NGT नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनल बेस्ड एट पुणे
तेणे सू मोठो एक्शन घेयलो म्हूण एनजीटीन कॉग्निझन्स घेयलें की हें पोल्युशन जाता आनी तेणी ती एक्शन घेयलां आनी तेजे उपरांतूय आमकां आयको येयलें की आमी हें केल्लें कोण आमचो लोकल पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आमी कंप्लेन केल्ली तेणी एक्शन घेयलें आनी तेणी एक फायन मारली. आयज एक बरी न्यूज आमकां आयलेली आसा की पारादीप फॉस्फेट जे एक पोल्युशन जाता म्हणून आयज तेंच्यांनी एक्सेप्ट केलेलें आसा आनी म्हाका दिसता जी पायप जे दोरेन वताले आनी आमचे फिशरमॅन भाव कितली वर्सांत ह्या मुद्द्याचेर झगडटाले आनी म्हाका दिसता आयज तेंच्यांनी तो पायप डिसमेंटल करून म्हाका दिसता एक फर्स्ट स्टेप आसा की ह्या मॅनेजमेंटान गांवच्या लोकां खातीर घेतलेलो आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले आनी सानिका नागवेकार. पर एकर वा पर हेक्टर जमीन रोयता ते प्रमाण त्या शेतकाराक सरकारान 50% सबसिडी आदी दिवन पळोवची. हेर सगळ्यो सबसिडी दिवनूय लोक शेतां करिनात. ताचे कुडचडचो आमदार निलेश काब्रालान कृषी मंत्र्याक हो उपाय सुचयलो. जाल्यार शेताच्या प्रश्नार रवीन सगळ्यांक समान जाप दिली. सगळे कितें जाग्यार घालतले डबल इंजीन सरकार. कृषी संबंधीत तशेंच तांच्या खाला आशिल्ल्या हेर खात्यां कडेन मांडिल्ल्यो सगळ्यो मागण्यो पुराय करपा खातीर राज्य सरकारा कडेन फावो तो निधी आसा अशें मंत्री रवी नायकान सांगलें. डबल इंजीन सरकार तांच्या सगळ्या मागण्यांचेर लक्ष दितले असो आत्मविश्वासय ताणें उलोवन दाखयलो. पीएम किसानाचे जे आमकां पयशे मेवता तांकां फक्त ऑक्युपंटाक मेवता आनी आमचे जर सगळे पळोवपाक गेले सगळे टेनंट आसा. तुमकां खबर आहा कायदो तुवेंच केल्लो सो तांकां ते पयशे मेवना. सो म्हाका दिसता सरकारान आमच्या सेंट्रल सरकाराकडे गोंयचे खातीर एक्झेम्पशन मागपाक जाय. आज पळयता म्हाज्या अंदाजान तुका खबर आसतलें म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान हे जे आसा 2000 फार्मर हे पयशे घेता दिसता म्हाका स्पिकर 2000 फार्मर. आमचे फार्मर कितले आसा. सो वॉट इज द रिजन ते घेयना हेजेर लक्ष घालून सीएमा कडेन बसून जे गोंयचो जो 114 स्ट्रक्चर आसा दुसरे भाशेन आसा म्हूण सांगपाक जाय. आमचे आज्याचे नांवां आसा अजून ते नाच ताका पयशेच मेवना लोक शेत रोयता. सो म्हाका दिसता हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम जी आसा ही तुमी आमचे गोंयची स्टेटीक मॉडिफाय करून जे ऑक्युपंट कॉलमान आसता कित्याक आज आमी पळयता आतांच राजेश बाबान आमचे सर्वे रिकॉर्डाचेर हाडले. सर्वे रिकॉर्डाचेर जेन्ना हाडटा जेन्ना जाणटेले आशिल्ले तेन्ना जाणटेल्यांनी नांवां घालून सोडलीं पूण आतां भुरगीं वा तेंची पणजी आसा पळय ती एकामेकाक झगडटा 10 स्क्वेअर मिटर देखून म्हाका कमी तुका कमी म्हणजे अजून तेंच्या पणज्याच्या नांवार आसा स्पिकर सर. सो म्हाका दिसता हें करपाक जेन्ना आमी फुडें सरता हे सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन जी पीएम किसान जे हें आसा हे एका तुवें म्हाका दिसता हें करूंक पडटलें. हांव आमच्या सरकाराचे आभार मानता स्पेशली चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर सगळे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे स्टाफ सॉयल कन्जर्वेशनाचे मुख्यतः आमच्या मय मतदारसंघातले 4 खाजन बांद जे कंप्लीट जाले ह्या 2 वर्साच्या कालावधीत आनी 2 बांदांच्यो ऑर्डरी मेळिल्ल्यो आहा. ताका लागून हांव माननीय मंत्र्यांचे चडांत चड आभार मानता जेणे करून 500 एकर्स ऑफ लँड खाजन लँड अंडर कल्टिवेशन येतली. स्पिकर सर ह्या बांदांक जी खावटी पडलेली ताका लागून हे जे बांद दुरुस्त केले ताका लागून चडांत चड आभारी आहा. स्पिकर सर आमचे सरकार फार्मरांक प्रमोट करपाक लागून जायत्यो स्किमी दिता. सबसिडायज वीट दिता तशें प्लोविंग मशीन हार्वेस्टिंग मशीन बाउंड्री घालपाकूय सबसिडी दिता. तशेंच म्हाका सांगपाचें आसा स्पिकर सर की ज्यो फॅसिलिटी आमच्या गोंयांत मेळपाक थोडेशे त्रास जाता बींग टॅलंट आमच्या मयेन आसलेल्या कारणान आमकां ही शेतकरी आधार निधी तशीच प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी ह्यो घेवपाक आमकां त्रास जाता. म्हणून आमकां सरकारा कडेन एक पॉलिसी मॅटर फ्रेम करचें पडटलें स्पिकर सर. हांव मागता मंत्र्यां कडेन हेतून लक्ष घालचें आनी आमकां ही राहत दिवची. आतां तुमी आमकां सपोर्ट करतले काय ऑपोज करतले. तुमी सगळ्यांनी मांडलां मागलां सगळें बरें आसा पूण ऑपोजूय करतात. कट मशीन पळय आमचो MLA तो पात्रांव आमदार नागरीचे पॉलिसी कोणाकूच खबर ना कोणाक दिवना. कोणा कडल्यान रे हांवें दिवना. हा कोण दिलें रे कोण दिलें तुका कळ्ळां म्हाका.
Honorable Minister, please reply. Draft policy, I question म्हाका reply येता. आमी ड्राफ्ट असो कोणाक Honorable Minister, please reply. बरें आसा. You continue your reply. आमकां आतां सगळ्यांनी उलयलें बरें दिसलें म्हाका की आमचे कॉर्पोरेशन जें आसा तें आयज आमचे गोवा स्टेट हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन जें आसा तेणी आयज बरें काम केल्लें आसा. तेणी आमचे जे हांगसर फार्मर आसा तेंचे कडल्यान घेवन हांगसर व्हेजिटेबल जे आसा आमकां भायल्यान हाडटाले ते आमी तेंचे कडेन हॉर्टिकल्चर जे आसा कॉर्पोरेशन तेणी आमच्या शेतकऱ्यां कडेन घेवन सगळे तरेचे आयज तेणी हांव तेंचें अभिनंदन करता की व्हेजिटेबल परचेज करून तेणी डिपार्टमेंटान 3 कोटी वयल्यान इन्क्रीज टू 6 कोटी एन्युअली हे तेणी गोंयची भाजी म्हणजे 3 crores म्हणजे 6 crores बरें हें काम केलें आसा. व्हेरी गूड. जें कितें काम आसा तें सगळें काम जातलें आमचे सरकार कडेन पयशे आसा, नो प्रॉब्लेम. पयशे ना जाल्यार पासून आमकां केंद्रा कडल्यान पयशे मेळटले, प्रॉब्लेम ना. तेन्ना आमी सगळे म्हणजे आसा कितें आमच्या वयर नंबर 1, नंबर 2 आनी आमी गोंयांक कितें म्हणटा आमी ते हें डबल इंजीन, हे इंजीन आनी तें इंजीन एक जावन आमकां पयशे भरपूर येतले. कांयच भिवपाचें शेतकऱ्यांनी भिवपाक ना. आनी प्रायम मिनिस्टर जो आसा आमचो मोदी ते प्रायम मिनिस्टरान सांगलां की कांयच भिवपाचें ना आनी शेती खातीर चड बजेट दवरला आनी शेती ही चड जातली. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स आनी सानिका नागवेकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. ओपा खांडेपार रस्त्यार फाटले कितलेशेच दीस जाले मातये बरोबर व्हडलें खडप रस्त्यार कोसळ्ळां. हें खडप येरादारी करप्यांक सामकें धोक्याचें जालां. जाता तितले बेगीन हो प्रश्न तडीक लावचो थळाव्यांनी सरकाराक गाराणें घालां. उसगांवां घरार झाड पडिल्ल्यान घराचेंय लुकसाण जालां. पळयात पुराय बातमी. आज 4:30 वरांचेर एक मोठे वादळ टायप सारको वारो येयलो आनी वारो कसो आडो तिडो मारतालो. तितूंतल्यान कितें जालें हांगा केरियान सुकरिनो गोम्स हेगेले घराचेर एक भयंकर मोठे झाड पडलेले आसा आनी झाड पडून तेगेलो बाथरूम जो आहा पळय तो कंप्लीट गेला. प्लस किचनान ती उबी आशिल्ली च्या करपाक थंयच झाडाचो मोठो खांदो पडून फूल उबो क्रॅक पडलेलो आसा आनी खूब मोठी नुकसाणी जाल्ली आसा. तशीच आनी एक केरियान थंय संजू मुळे म्हणटा तेगेल्या घरा कडेन एक मोठो आंबो पडला आनी जो 50 माडयो कुळा घरांतल्यो आडव्यो पडल्या. हांकां दोगांक भयंकर लुकसाण जाल्लें आसा. तशेंच सरकारी खात्यांतल्यान तांकां जर कितें आधारभूत कितें दिवपाक मेळटा जाल्यार सरकारान हेल्प करचो. आनी दुसरें म्हाजी मागणी आशिल्ली फाटल्या टेन्युअराची जेन्ना 2020 जेन्ना डेंजरस ट्रीज ज्यो आसा त्यो कट करपाक सरकारान फुडाकार घेतलेलो त्या प्रमाणे आमकां पंचायतीन सांगलें की जे कोणाक डेंजरस ट्रीज आसा मारपाच्यो जावं ट्रिमींग करपाच्यो त्यो तुमी वीथ फोटो दिवच्यो. सो खांडेपारच्या खुबश्या लोकांनी म्हाजे कडेन हाडून दिल्ले. हांवें ते पंचायतीक फॉरवर्ड केले आनी ऑफ ऑर्डर आसा पंचायती कडेन आसा 2-3 झाडां. आमी फक्त ट्रिमींग मागलेली, झाडां मारपाची गरज ना कित्याक तितले मोठे जावपाक कित्याक खूब टायम वयता म्हणून फक्त डेंजरस जे ब्रांचीस आसा पळय न्ही ती ट्रिमींग करपाक सांगलेले. पण त्यो आजून पर्यंत ट्रिमींग जावना. प्रत्येक वर्सा फॉरेस्टाचे ऑफिसर्स येता, पंचायतीचो आसता, सगळें इन्स्पेक्शन करता आनी वयता. पण आजून पर्यंत त्या झाडांचें ट्रिमींग जाल्लें ना. तेका लागून आतां तरी हे सगळें कन्सिडर करून जे वादळ बिदळ जाता आनी झाडां पडटा हें कन्सिडर करून हार्ड एंड फास्ट तेजेर एक्शन जावची ही म्हाजी मागणी आसा सरकारा कडेन. डिझास्टर मॅनेजमेंट येऊन अजून ना खंय येयल्या. हांव वयल्यान म्हागेले फोटो जे आसता ते हांव मिडिया मार्फत तुमच्या मार्फत हांव तेंचे कडेन पावयतां. इवन म्हाजे जे कॉन्टॅक्ट आहा त्या कॉन्टॅक्ट हांव डायरेक्ट पावयतां. पण कांयच केल्लें ना. आतां तो ओपा पयर फाटल्या कडल्यान लँडस्लायडींग जाली, मोठे बोल्डर्स पडले. एक जर आहा पळय न्ही तो बेजो व्हडलो आसा आनी तो सारको शार्प टर्नर आसा. आज 21 दीस जाले अजूनय तो बोल्डर फोडून डिस्पोज ऑफ केल्लो ना. बारकेले आशिल्ले ते आनी माती आशिल्ली ती गेली क्लियर केली पंचायतीन.
पण तो बोल्डर ब्रेकर हाडून फोडून तो एक भरला कित्याक मोठी जर चडक पडली न्ही जाल्यार तो बोल्डर दिसपाना वॉल्ताचेर आहा तो आनी वॉल्ताचेर आशिल्ल्या कारणान फुडल्यान गाडी येता पळय न्ही ती ही सायडीच्यान वचपाक वचणाऱ्या मनशाक कळना गाडी येता म्हणून फुडल्यांतल्यान तेका लागून एक मोठी एक कोणाचो जीव वचचो न्ही हे कन्सिडर करून तो जाती तो बोल्डर डिस्पोज ऑफ करतो. डिझास्टर मॅनेजर काम करना हो एकटे काय करना एक म्हणजे आहा पळय फायर डिपार्टमेंट आहा पळय न्ही हे सामकें एक्टीव आसा आनी हांव वालोर दितां PI साहेब जो आसा आमचो सुशील मोरजकर एक फोन मारलो की 10-15 मिनटांनी गाडी खांडेपारा पावता तो खूब एक्टीव आसा आनी तेजी फूल टीम आसा पळय न्ही सामकी एक्टीव आसा आनी बरें काम चल्लां. पण बाकीचे कडल्यान जे कामां जावपा जाय आसलीं पळय न्ही ती जायना. पंचायतीक जर खंयचेय जर एप्लिकेशन दिलें जाल्यार ते म्हणटा आमी मामलेदार धाडला डेप्युटी कलेक्टर धाडला मागीर आनीक 2-3 म्हयने वचपाचे ते म्हणटा झाड ते घराचेर पडपाचे अशें जावपा जायना. डेंजरस ट्री जर आसा न्ही एटलीस्ट झाड मारपाक जर मेळना जाल्यार ट्रिमिंग करपाक कितें रायट आसा न्ही. 4-4:30 सुमार बरो वारो येयलो खूब येयलो आनी हांव किचनात च्या करतालें आनी वारो येयलो कसो सामकी झाड घरार येयलें घराच्या किचनाचेर पडोन किचनात मातशें हें जालां डॅमेज आनी बाथरूम सगळें गेलां आनी क्रॅक येयले क्रॅक येयले उंटी क्रॅक येयले बाथरुमानूय क्रॅक येयले. सरकारान मातशें लक्ष घालून मातशें कितें ताका हेल्प करपाचें. स्वल्प पायप बीन हेजी फुटोन नळाची पायपां फुटलें गिजराची पायप तेवूय फुटलां. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर. दाबोळी मोपा विमानतळ संघर्श लोकसभेत पावला. दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरिएटो फेर्नांडीसान ह्या गंभीर विशयाचेर उजवाड घालो. हाचे पयलीं गोंयांतल्या विरोधी पक्षांनी हे परिस्थिती विशीं हुस्को उक्तायिल्लो. राज्य सरकारान विमानतळ बंद करचो ना अशें आश्वासन दिल्लें. नागरी उड्डयन मंत्र्याक खर आव्हान करतना फेर्नांडीसान दक्षिण गोंयांत टॅक्सी कार, हॉटेल वेवसायीक, शेक धनी आनी हेर थळावे वेवसाय ऑपरेटरां सयत हजारांनी लोकांच्या उदरनिर्वाहाक आदार दिवपा खातीर विमानतळाच्या म्हत्वाच्या वावराचेर भर दिलो. दाबोळी विमानतळ ह्या वाठाराचेर म्हत्वाचो अर्थीक परिणाम जाल्ल्याचें सांगून तो चालू उरचो हे खातीर सरकारान निर्णायक कारवाई करपाची मागणी ताणें केली. We have two airports, sir, Dabolim and Mopa. And at the same time when the aircraft is leaving, if you want to book the ticket, you will find difference in prices. When we inquired, we came to know it was because of UDF, User Development Fee. We have made a lot of noise. Even the Chief Minister of Goa has promised that he will be approaching the center for the same. So this, if it can be tackled, because what is happening is, as per the reply what I got yesterday, in 2023-24, Dabolim recorded a passenger movement of 68,55,000 and at Mopa 44,38,000. What we are worried, the people especially in South Goa, we feel that there have been attempts somehow to close down the Dabolim airport. We were given assurance in 2009 via a cabinet decision by Dr. Manmohan Singh that both airports will be operational simultaneously. But we have seen that these airlines have shifted operation to Mopa all of a sudden. One is the SpiceJet, Oman Airways, Qatar Airways, Tiwa Airways, and now recently a week back Air Arabia. So we have been told that there's no regulation to stop them. But we also want to know that by shifting these airlines, sudden airlines, it is going to have a bearing on Dabolim Airport, because Dabolim Airport is not an airport just for landing, but the entire economy of South Goa and probably of Goa depends on Dabolim Airport, because lakhs and lakhs of tourists are landing there. And whether it is the shack operators, the hoteliers, the taxi drivers, all are dependent on this airport. My humble request, sir, please ensure that Dabolim Airport remains operational and the jobs of lakhs and lakhs of people are protected. फेर्नांडीसान हाचे पयलीं मुरगांव बंदर प्राधिकरणातल्या कोळसो हाताळणी कामा संबंधातले हुस्के पयस केल्ले. हालींच जाल्ल्या लोकसभा अधिवेशनात ताणें केंद्रीय बंदर, नौकानयन आनी उदका मार्ग मंत्र्याक बंदराच्या भोंवतणच्या दाट लोकवस्तीच्या वाठारांतल्यान धोकादायक कोळसो माल स्थलांतरीत करपाच्या संभाव्य येवजणेविशीं प्रश्न विचारलो. मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांनी स्पष्ट भूमिका घेवन जाप दितना
MPAंतल्यान कोळसो वेव्हार स्थलांतरीत करपाची सध्याची कसलीच येवजण ना अशें सांगले. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीष परब आनी संगीता ओली. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 7 दिसांचो कला संगीत महोत्सव रवींद्र भवन बायणा वास्को घडोवन हाडटा. 30 जुलय ते 5 ऑगस्ट मेरेन विविध कार्यावळी जातल्यो. व्हडा संख्येन गोंयच्या जनतेन हजेरी लावन कार्यावळीचो लाव घेवचो, आयोजकांनी उलो मारला. कला संगीत महोत्सव 2024 आम्ही ऑर्गनायज करता 30 जुलय 2024 ते 5 ऑगस्ट 2024. हितून अनेक कार्यक्रम आमचे लायनअप आसा. तितून पयलो कार्यक्रम सोपोन सोत म्हणून हो कार्यक्रम आसा जो अंतरा भिडे यांच्यानी बरयल्लो आसा आनी डॉक्टर साईश देशपांडे यांच्यानी डायरेक्ट केल्लो आसा. गोंयचेर भुरग्यांच्या खातीर एक बरोपैकी संगीत कोंकणी हे आसा, खेळ आसा. त्याच्या फाटोफाट 31 तारखेक लेजेंडरी सिंगर मोहम्मद रफी यांची पुण्यतिथी म्हणून आम्ही एक कार्यक्रम हिंदी म्युझिकल प्रोग्राम दवरला. तुम मुझे यू भुला न पाओगे. हितून प्रसन्ना राव खास करून भोपाळच्यान आनी आर्या पुरोहित मुंबयच्यान 7 कलाकार सगळे गोंयचे आसात. त्याच बरोबर गझल प्रोग्राम आसा शामे खजाना जो शिरीष लवंदे आणि कलाकार गोंयचे आसात. तितून 2 तारखेक ऑर्केस्ट्रा झंकार बिट्स आसा. 3 तारखेक कोंकणी तियात्र मुकुट सोर्गीसांचो पास्कॉल डिकोस्ता हेजो हो तियात्र आसा. खास सांगता हो एक प्रिमियर शो आसा. फर्स्ट शो स्वतंत्रवीर सावरकर ऑडिटोरियम रवींद्र भवनात फर्स्ट शो रिलीज जाता मुकुट सोर्गीसांचो. मागीर तेच्या उपरांत 4 तारखे मराठी कॉमेडी ड्रामा आसा आबा की आएगी बारात. स्पेशल अट्रॅक्शन म्हणजे खास अट्रॅक्शन प्रभाकर मोरे जो महाराष्ट्राची हास्य जत्रा आसा तेजे अट्रॅक्शन आसा भितर. आणि श्रावण धारा म्युझिकल प्रोग्राम अक्षय नाईक हेजो श्रावण धारा हो श्रावणाच्या पहिल्या दिसा 5 ऑगस्टाक स्वतंत्रवीर सावरकर ऑडिटोरियम आसा. आणि हे सगळे कार्यक्रम आमच्या कमिटीन निर्णय घेतलो की सगळे कार्यक्रम आम्ही फ्री करपाच्या. दररोज 7 हे सुरू जातले आणि ह्या कार्यक्रमांक उपस्थिती लाभतली. आम्ही ट्राय करतात की असेंब्ली चालू आसा. दोतोर प्रमोद सावंत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, श्री गोविंद गावडेजी ऑनरेबल आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर, आमदार संकल्प प्रमुख आमदार दाजी, श्री मोविन गुदिनो, श्रीपाद भाऊ अशा सगळ्यांक आम्ही सदानंद भाई तानावडे खासदार या सगळ्यांक आफोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. गोंयच्या जनतेकडेन मुरगांवच्या वास्को दाबोळी कुठ्ठाळी आणि गोंयच्या जनतेकडेन विनंती आहा तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण दिता. रवींद्र भवन बायणाची कमिटी कला संगीत महोत्सव 2024 30 जुलय ते 5 ऑगस्ट तुम्ही सगळ्यांनी येवचे आणि कार्यक्रमाचा आस्वाद घेवचो. या कला महोत्सवात 3 आणि 4 तारखेक SS ब्लँड गोवा जी श्रीमती श्वेता सावर्डेकराचो आसा ती काही वुमन एंटरप्रेनर्स म्हणजे वास्को मुरगांव आणि गोंयच्या वुमन एंटरप्रायझांत जे होममेड प्रोडक्ट्स करता त्या सगळ्यांचो स्टॉल्स आसतले हांगासर. काही कॉम्पिटिशन्स आसतले, कुकिंग आसतले, कपड्याचे स्टॉल आसतले, सोपचे स्टॉल आसतले. हे सगळे आम्ही आमंत्रण करता. परत एकदा मुरगांव तालुक्यातल्या आणि गोंयच्या जनतेक सगळ्या ऑडियन्साक की तुम्ही येवचे आणि ह्या आमच्या संगीत कला संगीत महोत्सवाक शामील जावचे. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार. युनायटेड क्लब ऑफ वेर्णान कुर्तरीक जिमखान्याक 4-1 अशा गोल फरकान हारयलो. राया पंचायत फुटबॉल मैदानाचेर ही सर्त रंगली. दोनूय पंगडांनी बरी कामगिरी दाखयली. युनायटेड क्लब ऑफ वेर्नान 4 गोल मारून राया स्पोर्टिंग क्लबान घडोवन हाडिल्ले 51वे कस्टोडियो यादस्तीक आंतरगांव फुटबॉल सर्तीचे फायनलीत सुवात मेळयली. खेळा मोगींनी व्हडा संख्येन ह्या मॅचीचो लाव घेतलो. पळयात रंगतदार डावपेच.
गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. शेनवारा उटंगराचो पावस चालूच उरतलो. IMDन ऑरेंज अलर्ट जारी केला. सप्तकाच्या शेवटाक उटंगराचो पावस सुरू उरतलो. आयतारा येल्लो अलर्ट दिल्लो आसलो तरी शेनवार आणि आयतारा घसघशीत पावस पडूं येता. पावसा वांगडा वादळी वारो गळपाची शक्यताय आसा. मंगळार मेरेन IMDचो येल्लो अलर्ट आसा. शेनवारचे तापमान 30 डिग्री सेल्सियस आणि 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. शेनवारा ऑरेंज अलर्ट, 30 तारखे मेरेन येल्लो अलर्ट, घसघशीत वाऱ्यासहित उटंगराचो पावस. शेनवारचे तापमान 30 डिग्री सेल्सियस आणि 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.